इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी जुदाचे फुडारी याजक आणि लोक विश्वासी रावले नात. तांणी राष्ट्रांच्या खांठाळ्यांच्या करण्यांची देख घेतली आणि सर्वेस्परान जेरुसलेमांत पवित्र केले ताचे मंदिर भ्रष्ट केले. सर्वेस्परान तांच्या पुर्वसांच्या देवान आपल्या दूता उद्देशी तांकां परत परत सात्राय दिली, कित्याक ताका आपल्या लोकांचे आणि आपल्या निवासाचे सुरसुरे भोगले. पूण तांणी देवाच्या दूतांच्यो खेबडायो केल्यो, ताचे सत्रायेचो तिरस्कार केलो आणि ताच्या प्रवाद्यांची निंदा केली. अशें सर्वेस्पराचो क्रोध तांचे विरोध इतलो पेटलो की बाचेवेची वाट कसलीच नासली. ताणे देवाच्या मंदिराचे भस्म केले, जेरुसलेमाचे पागर कोसलावन घाले, ताच्या सर्व रावळेरांक उजो लायलो आणि तांतल्या सगळ्या मोलादीक वस्तूंचो नाश केलो. तालवारीक सामडून मरण घातलेल्यांक ताणें बाबिलोनाक व्हेली आणि थंय ती पर्सियाच्या रायाची राजवडकी स्थापीत जायसर नेबुकाडनेझराची आणि ताच्या पुतांची गुलामा जाली. सर्वेस्परान जेरेमिया उद्देशी सांगले उतरां खरी जावच्याक हें सगळें घडलें. ताणें म्हणलें, पाळंक नासलेल्या साबातांचो विशेव भुंयक मेळासर ती 70 वर्सां पाड पडटली. पर्सियाच्या राया सिरोसाच्या पयल्या वर्सा सर्वेस्परान जेरेमिया उद्देशी उलयले उतर खरें जावच्याक सर्वेस्परान पर्सियाच्या रायाक ताणें आपल्या सगळ्या राज्यांत थोंडी आणि बर्फी ही आज्ञा परगट करूंक प्रेरीत केलो. पर्सियाचो राय सिरोसो अशें सांगता, सर्वेस्परान सर्गाच्या देवान संवसाराची सर्व राज्यां म्हजे अधीन दिल्यांत आणि हांवें जुदांत आसा त्या जेरुसलेमांत ताच्या मानाक एक मंदिर बांदूंक जाय म्हूण ताणें म्हाका आदेश दिला. देखून तुमचे मदें ताच्या लोकां मदलो कोणी आसा जाल्यार तो जेरुसलेमाक फाटीं वचूं आणि ताचो देव ताचे सोबे आसूं. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. बाबिलोनाच्या न्हंयांचे तडेर आमी बसल्यां, थंय सियोनाचो आमकां उगडास आयलो तेन्ना आमी रडल्यां. त्या देशाच्या हिवरा रुखाचेर आमचे विणे आमी उमखाळ लायिल्ले. श्लोक. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. थंय आमकां बंदी करून व्हेल्ल्यांनी आपणाक गितां गाया म्हूण आमकां सांगलें. आमकां पिडापीड दितल्यांनी आमचे लागीं आनंदाची गायनां मागून म्हळें, सियोनाची गितां आमकां गाया. श्लोक. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. परक्या देशांत सर्वेस्पराचे गीत आमी कशें गावचें? तुका हांव विसरान जाल्यार जेरुसलेमा म्हज्या उजव्या हाताक हार मारूं. श्लोक. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. तुजो उगडास हांव सांडीन जाल्यार म्हज्या सगळ्या आनंदा प्रास वय जेरुसलेमाक हांव स्थान दिना जायन जाल्यार म्हजी जीब म्हजे थाळवेक चिडखू. श्लोक. तुका जर हांव विसरान तर म्हजी जीब घट जावं. सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. पूण अपार काकुळतेन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्या अदीक मोगा पासत पातका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्ता सवे पुनर्जिवंत केली.
देवाचे दयेन तुमकां सडवण मेळ्ळी. क्रिस्ताचे सोतय एकवटान जियेतेल्यांक आमकां ताणें जिवंत उठयले आनी ताचे सवेशी आसनार बसचो अवकाश कर्ण दिलो. क्रिस्ता जेजू मारिफात आमकां दाखयलेले काकुळते वरवीं आपले कुरपेचे दायज केदे व्हरते म्हूण फुडल्या सर्व युगांनी कळीत कसो ताणें केल्ल्या ह्या योजनाचो शेवट. ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटेचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. वय आमी देवाच्याच हातांचे काम. क्रिस्ताचे सोथय आमी बरे आदारन जिये जाय म्हूण सुरवेर थावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू निकोदेमाक सांगा लागलो, जशे मोइसेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो तशे मनशा पुताक वंस उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमानतेल्या हर एकल्याक सासणेक जिवीत लाभतलें. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमानतेल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक बागार ताका सासणेक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बागार ताचे मारिफात संवसाराची सडवण जावच्याक. पुताक सतमानतेल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सतमानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सतमानिना. ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेल्या. ती नीत अशी जाताली, उजवाड संवसारी आयलो खरें, पूण आपली कर्तुवां कठीण जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो. खोटेपण आदारतेल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडा नये म्हूण तो उजवाडा सरशी येना. पूण सताचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेंच आपणें केला म्हूण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशी येता. देवाचे उतर हे वाकान्नी तुका क्रिस्ता.